Gesù ci ha cresciuto per la gente, ci riconoscono per Gesù soltanto di colpa
या विसर्च्या पुनर्वाला मागे हे विसर्जित नावावर भेटून चाकू आमची माता आवडून दिव्या तेव्हा क्षणिक अंतराचे सण सुरू आमची बात जीवितात पाहू
तशें तुमकां बरें दिसतलें. म्हज्या बापान सर्व वस्तू म्हज्या हातीन दिल्या. पूण बापा शिवाय पुताक कोणूच वळखना आनी पुता शिवाय आनी जाता पुताक पुता पेटोवन कुशीवयल्या मातये शिवाय बापाक कोणूच वळखना. येया म्हजे सृश्टी सगळेंच तुमी कस्तलेल्या आनी वसर वगयलेलो आनी हांव तुमकां विश्व दितलो. म्हजे जोडून तुमच्या कातार घेया आनी म्हजे लागचे शिका. कित्याक हांव व्हडल्या आनी कांतेकार आसा आनी तुमकां समाधान मेळटलें. कित्याक म्हजें जोड हो सुदा म्हजें वजें हाडूं. देवाचे उतरले क्रिस्तदई मुखार भगवानी जणी अद्याप द्वारा आमी नाच असो काळ प्रारंभ केलो आनी त्या दिसा आमी रंगेली घडचे गायल्या आनी आमच्या माथ्यार गोभरो थंयसर सारयलो. आनी ह्या वेळार ह्या जगत व्हडली दुखां जावन आसात. कुडाचो वृक्षा तूं दूर आनी परतून तुजी दूर जातली. कुडाचो वृक्षा तूं दूर आनी परतून तुजी दूर जातली. मोगाचो जर ही उतरां आमी स्पश्ट रितीन समजता जाल्यार खंडीत जावन एक तरेची भीती येतलें आमकां समजता. त्या संवसारी कोणूच शाश्वत नेमणें विहरलें जावन आसा. केवळ गुण जाती मात्र केवळ कितें जीवनांत वस्तू की एक एक्सपायरी डेट आसते आमकां पळोवंक मेळटा. त्याच प्रमाणे म्हाका भाव भयणीनो आमचे जिवीत ह्या संवसारी शाश्वत न्ही. तरी कसले जिवीत जियेचें मेळ्ळें जेजून आमकां स्पश्ट रितीन दाखोवन दिलां. आनी आयच्या सुवातेर आमकां थंयसर स्पश्ट रितीन आमकां सांगता. जेजू म्हणटा बाबा सर्व संवसाराच्या दर्याक जाणट्या देखून करता देखून दवरल्यो संगती ल्हानाक तुवें प्रभुगेर तुमकां दिता. वय बाबा तशें करून तुमकां बरें दिसलें. म्हाका भाव भयणीनो जेजूच्या काळार आमी नदरल्यार तो वळखपाचें आसलें शास्त्री आसले आनी हे सब आपुण बुद्धबळ उलयताले आनी साद्या मनशाक ते दर्शिताले कसले विशेष जावन विविध रिती रिवाज्यो आनी उदारच्या परिपाद साद्या मनशाक ते कसले. आनी जेन्ना जेजूचे लोकांना नासलो जाल्यार जेजूची वळख कोणूच धरली ना. जेजू देवाचो पूत वळखूंक वा स्विकार करूंक तांच्यान साद जावना. आनी ह्या परिपाद तांच्या जिवितांत तेच बरेंपण तांणी सोडूंक ना. पूण कोणें आपल्या जिवितांत बरेंपण सोडलें. कोण सादी मनशां आसली, कोणें पातकी आसली, कोणें जेजूची गेली, कोण पिडेस्त आसली वा भावार्थाची जशी गेली तांच्या जिवितांत बरेंपण जाल्लें आमकां दिसून येता. हेजे लागून आयच्या सुवातेर आमी पळयल्यार थंयसर आमकां सांगलां म्हजी तुमच्या कांतार घे म्हजे लागचे शिका. कित्याक हांव व्हडल्या आनी कांतेकार आसा तुमकां समाधान मेळटलें. जर जेजू चितयल्या प्रमाणे जिवीत म्हण आसता जाल्यार खंडीत जावन आमी समाधीन जातल्या. जेन्ना आमी कांतेपणून उरतात जाल्यार खंडीत जावन आमचें जिवीत समाधानाचें जावन पावतलें. कित्याक जेजूस म्हणलें आसा म्हजें सूख हांव सुदा आनी म्हजें वजें हाडूं. पूण आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना तेका तिच्या स्पर्ध्यांत आमी जियेता. आमी आनी तेच्या विसरीत नांव सोडूंक आमी प्रयत्न करता आनी ह्या खातीर जावं नांव सोडूंक वा पयशे सोडूंक आमी विविध मांडो आमी पळयता आनी ह्या खातीर तेका तिचें समाधान आमी उडयता. तेका तिच्या स्पर्ध्यांत आमी जियेता. ल्हानपणांत पळयल्यार भुरग्यांक जावं शिकपाक उपरांत अशें तिका स्पर्धो ह्या संवसारी आधुनीक संवसारांत पळोवंक मेळटा. पूण जेजू कितें म्हणटा? जेजू म्हणटा म्हजे लागचे शिका. कालच्या स्वभावाचे जाया माया मोगाची येया
भोगसून जियेया सेवेत जियेया सोंसणीकायेन जियेया जर चिंतपाचे आमी जाल्यार निर्णय जावन आमकां समाधान मेळटा मात्र न्ही जेजू म्हणटा आणि हांव तुमकां विशय दिता देखीक जावन ह्या संवसार प्रकार आमकां एक जाग्याचेर सुलाभ आसना रस घेता रस जिविताचो वाडो तरी जेजू आमकां म्हणटा सगळें म्हजेंच लक्ष घेया आनी हांव तुमकां विशय दिता देखून आमी एक दीस समजून घेवया की जेजूचो मात्र आमकां बरो विशय मेळटा देखून आमी एक ह्या संवसारीक आनी आमी दुसरे दीस एक सांग पायले आनी हो सगळो आसा म्हणून आमचो अर्थ हो सर्तीक जाला आसा जाता आनी थंयसर जेजूचो रूप पळोवप आसा सासणेक सुखाक आमकां वचूंक आसा पूण थंयसर वचत जाल्यार चरित्रेचे म्हणलें जेजून आमकां दाखोवन दिला आज आमच्या पिढीची कूड आमच्या आमच्या कस आयल्या कधी जावन आमच्या पिढीक तुका कस आयले विशेश जावन तुज्या वेपारांत पिढ्यांतली बळबळी पूण आज तिची सत्य पिढा परिसरांतल्या तिचे कस गेल्या आनी ती क्रिस्तुसाची गेल्या सासणेक विशय वाटले गेल्या आमी कधी जावन आमकां विशेश जावन म्हाका दूर भोगचें आसा कित्याक आनी काल ती दूर हांगासर पळोवंक मेळचें ना आनी एका रितीन आमी समाधानी जावंक जाय कित्याक तिचे कस सगळे ती वाट्यार आनी तिची सुसरशी सासणेक सुखाक ती गेल्या म्हणल्यार भावाक आमचे कडेन आसूंक जाय तूं मोगाळ भाव भयणो त्या दिसाच्या वेळार आमच्या पिळगेक वचप मागया सगळें भक्तीका सासणेक विशय भोव विशेश जावन ते त्या पिळगे पळया चणाचो वांगणाचो तेणी सहपाक तेजी पुसून काडून तिका सासणाचें जिवीत भोगलो विशेश त्या संवसाराची आमी आनी फुडार दर्या तेणी दूर आनी त्या दुरीक आमी वेतल्या आनी उपरांत आमी जेजूसाची वेतल्या देखून ह्या संवसाराची कोणाची शाश्वत देवळें समजून घेवन जेजूच्या मागेर सोंपलो जेजूचो आदार ह्या दिसाच्या दिनार मागया जेजू आपलो सुमंडात केले या संसार पावन केलो तर तो तिका दयाळू सुंदर स्वार्थ मेळो नम्रतेन तुझे लागलो या क्रिस्ताच्या सोन्या बोलली आमेन सर्वे तुमचे सोवे आसो आमची गरजा भाग्य आणि आमच्या फायद्याच मरणातलो जिवन केल्या जेजूवरवी आमकां बाकी पुन्हा जिविताचो परवोत्सव उदेलो मरण कोणाक चुकना म्हूण आमकां दूख भोगता तरी आमार जिविताची वाचोवणी आमकां भुजवण दिता सर्वेस्परा तुज्या भावाक तेचे जिवीत सराना ते बदलता हे संसारांतले बिडार मोडून येतात आणि सरकार तत्वाचो निवास तयार जाता देखून आता देवदूतां बराबर आणि सर्गीच्या सर्व दरबारांत सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता बाबा करोस्तुम पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जर
तुझ्या पवित्र धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले सुशेद कश्ट मारून तुसुंपेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या चिसांक दिलो आनी म्हणे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पण तेच परी जेवण तसणे खास घेतली तुका नव्यान तीन वाचलो ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हळे तुम्ही समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी चाचणी कराराचे रगत पातकाचे मुक्तणे मेळच्याक तुमचे पासून आनी समेस्त मनशां पासून तें वारोवतले हे म्हज्या उडासाक करात भावार्थ सोगट परगटुया जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवानपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी चडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुझे मुखार येवकार तुजी सेवा करूंक आमकां पवो केले देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत चवतले आमा समेस्तांक पवित्र रत्ना वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा जराय डायसक आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत वाडय सर्वेस्परा तुजे साकरनी तुलसीन वाजाची काकूट कर तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन वेली जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बराबर ती मेली तशीच ताचे बराबर ती पुनर्जिवान जावन पुनर्जिवान म्हणून बरोबर धरून मेल्या आनी ते आमच्या भावा भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागतीत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आमकां मरिये देवाचे माये संगाती भाग्यवंत तुजे तिसपदी भाग्यवंत दर्दुता भाग्यवंत फ्लोरेस आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांच्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरून त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू संगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्व पोतवेदार बापाक सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससना आमच्या सुरवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें केलेले प्रार्थन संगता म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दीस पडटो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोवन आनी आमकां कांय पडोवंक दिवनाका वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार दया करून या जिवितांचो वस्ताय आमकां दी सर्गेचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोबर शानत केल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकाशांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देन एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक सोम्याची शांती जांकां तुमचे सवे आसूं देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमचे काकुळकर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमचे काकुळकर देवाचे शेळये संसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी रक्ताचे चालण्यावरवी आमकां तुमच्या प्रश्नाचे जिवीत मेळो पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपण लाभल्याक आमी सर्व सुभागी सोम्या
पापोना तुझ्या उतराने म्हाका लायक मेळटली. क्रिस्ताची पुराणे रगत म्हाका कसली कमी ಪಾನ್ ನಂಬರ್ 146. Tunsumya berwoso, tunsumya bedrasro, rakshakto dayivso, jiye zuzang dayivso. Tunsumya berwoso, tunsumya भद्रास्रो रक्षतो दैदिवसो जिये जुजान दैदिवसो भेना कसले संकार जाल्यारी वारे वादाळ भोंवडी उठल्यारी फांगय उजवाड दयेन मोजेर तुजो तुजेर सोम्या बरवसो तुन सोम्या बरवसो तुन सोम्या भद्रास्रो रक्षतो दैर्दिवसो जिणे जुजान दैदिवसो एक सुरो तर पैरार हांव आसल्यारी कांटे कुंटे कितले मेळ्ळ्यारी दीस काडचो ना के दीस तुजे वयली वाट बापातय वर पावची तुन सोम्या बरवसो ಪಾನ್ ನಂಬರ್ 379. Pagi berwoso Jesu mozo Rukarim hasya Anandaso Sergadai jiha बाळदेवासो ताच्या श्रतांदून नितळ केल्लो हे मोजी गायन मोजी आशा वर्णूंक तारोका हरी दिसा हे मोजी गायन मोजी आशा वर्णम तारोका हरिलिसा. प्रार्थना. प्रतिवन बापा हे आमच्या संसाराच्या परिणा वेळात तुझ्या पुताचे मास निरगत आमच्या वाटेचे जेवण जावंक तुवें दिली तर ह्या पवित्र जेवणात तुवें बसलेले आमचे भयणीक सासणाच्या जेवणाक आतां बसय म्हूण आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो भावार्थ्यांचे साली प्रमाणे पाळतना धन्या देवाक विश्वासान प्रार्थया हे आमच्या भयणीच्या आमी मातयेक लायता ती विनाशी कोड सर्वेस्पर भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जिवनपणान अविनाशी करूं आनी तिचो आत्मो भाग्यवंताच्या जम्यान मेळो
अशे मरणाच्या जाळांतलो आनी पातकांच्या फासांतलो सुटोवन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गवड्याच्या खांदार सासमीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंताचो सांगात तिका फावो जावं. देवाच्या बागेवतानो तिच्या आदरात या सर्वेस्पराच्या दुतानो तिका मेळों घेया आत्म्याक तिच्या स्वागत दिवून परमेश्वरा आदिंतो करा तुका आपयलोलो जेजू तुका स्वागत करू अब्राहमाच्या गोपान देवदूत तुका वरून पावो ससनाचो विशेष सर्वेस्परातिका लाभय आनी निरंतर प्रकाश तिचेर पाकय देवाच्या बागेवतानो तिच्या आदरात या सर्वेस्पराच्या दुतानो तिका मेळों घेया आत्म्याक तिच्या स्वागत दिवून परमेश्वरा आदितो करा. भोव दयाल बापा आमच्या भयणीचो आत्मो आमी तुज्या आधीन करता. क्रिस्त थंय मेल्ल्या सगळ्या बराबर निमाण्या दिसा क्रिस्त संगता पुन्हा जिवांती जातली म्हूण तीर भरवशान पातयेता. सर्वेस्परा आमचे प्रार्थन तूं काकुळटीन मानून घे. तुजे साकर्णीक सर्गीची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसां ती भावार्थ्यांच्या उतरांनी एकामेकाक बुजवण दिश्टी कर. अशें क्रिस्ताचो पावोन तुज्या संगतांनी आमच्या भयणी बराबर आमी सगळीं सदां काळजी येवं क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. देवदूत तुका वैकुंठांत घेऊन व्हरू तुझ्या येण्या वेळी रसाची तुका स्वागत करू आनी सर्गीच्या जेरुसलेम शेरा व्हरून पावो पवित्रंबाचे सुवाते खावेला देवाच्या घरा हावेला पवित्रंबाचे सुवाते खावेला देवाच्या घरा हावेला जशे उदकास एक मेरो अत्रेकता तशे आत्मा म्हजो तुका लादेताये देवा पवित्रंबाचे सुवाते खावेता देवाच्या घरा हावेता पवित्रंबाचे सुवाते खावेता देवाच्या घरा हावेता आत्मा म्हजो भोवतानिला तुका म्हज्या जिवा
देवाचे सुवाते खावेता देवाच्या घरा आवेता पवित्रंबाचे सुवाते खावेता देवाच्या घरा आवेता दुकामोजी खांजाम पावल्या सगळो दिसांनी रयरा कयासा देव तुझो म्हणून दुस्मान खेळून हातात पवित्रंबाचे सुवाते खावेता देवाच्या घरा आवेता पवित्रंबाचे सुवाते खावेता देवाच्या घरा आवेता. प्रार्थूया. सम्या जेजू क्रिस्ता, 3 दीस फोंडांत विशय घेवन तुजेर विश्वास दवरतल्यांचे फोंड तुवें पवित्र केले. अशें जरी कुडी निकेपूंक ते उपकारतात तरी पुनर्जीवनपणाचो बरवसो वाडयतात. हे आमचे प्रार्थना मानून घे. ह्या फोंडांत तुज्या साकरणीक शांत विशय मेळूं. तूंच आमचे पुनर्जीवनपण आनी जिवीत देखून तिका पुनर्जीवन करतस तुज्या मुखामळाचो उजवाडान ससनाक प्रकाश भोगूंक तिका पावय. जे ताणें राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमच्या भयणीक ह्या जिवितांतलो आपणासरशी देवान आपयली. देखून मातयेची केल्ली तिजी कूड आमी मातयेक लायता. पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जीवन जाल्लो क्रिस्त आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारको विनाशी करतलो. देखून आमच्या भयणीक सम्याचे अधीन करुया. समी आपले शांतींत तिका वेंगू आनी निमाण्या दिसा तिजी कूड पुनर्जीवन करूं. आमच्या भयणी पासत आमच्या सम्या जेजू क्रिस्त लागीं आमी प्रार्थूया. ताणें म्हळें, हांव पुनर्जीवनपण आनी जिवीत. म्हाका सतमानता तो मरत जाल्यार जियेतलो आनी म्हजे तें जियेता आनी म्हाका सतमानता तो ससनांक मरचो ना. लाजराच्या फोंडार तूं रडलोय, सम्या आमची दुकां पुसून काड. तुवें मेल्ल्यांक जीवन केले, आमचे भयणीक ससनीक जिवीत दी. आपले पाप रडलेल्या सोरांक तुवें सर्ग बसयलय, आमच्या भयणीक तुजे राजांत घे. आमच्या भयणीक पविस्नाना वरवीं नितळ केलय आनी पवित्र तेलान तिजेर मोर मारले. तुज्या भाग्यवंताच्या जम्यांत तिका एकठांय. आमच्या भयणीक तुज्या कुडी रक्ताच्या पवित्र जेवणान पोसली, तिका तुज्या सर्गीच्या जेवणाक बसय. आमच्या भयणीच्या मरणा वरवीं आमी समेस दुखेस जाल्या. भावार्थाचे बुजवणेन आनी ससनीक जिविताच्या बरवशान आमकां धैर्य दी. आमी सर्व जेजू क्रिस्तान शिकयल्लें तें मागणें आमी सांगात म्हणुया.
परमेश्वर आम्ही तुझ्या लागी प्रार्थित आहोत तुझ्या मेल्ला साकडे दुलसिनाची काकूत कर आपल्या करण्याची शिक्षा तिका देऊ नका कित्याक तुझी कुशी पळोवन तिका मन असले खऱ्या भावार्थन हांगा तिका भावार्थ थंय एकवटायले तेच परी तुझे काकुळतीन सर्गी देवाच्या दूतांच्या वरांत तिका स्वागत मेळो क्रिस्त आमच्या सम्यावर वे देवा तूं भक्ती बरीत मागणे कान दिताय आज भक्ती निकपूंच्या या तुझ्या साकरणीचेर आणि विंचलेल्या संगाता सर्गींच्या सुखांत वांटो लाभय क्रिस्त आमच्या सम्यावर वे सस्नान Tuolla. Tuinta
ಆಫ್ ಮಾಡಿ ಕ್ವಾಲಿಟಿ ಕೊಡಿ ಸ್ಟಾಪ್ ಮಾಡಿ ಇದು ಮಾಡಿ ಹೈ ಮಾಡಿ ಟ್ಯಾಬ್ ಎತ್ತಿರ್ತು
केबल इट्ಕೊಳ್ಳಿ ಗಟ್ಟಿ ಅದೇ ಶಂಕರ್ ಪಡಬೇಕಿದೆ दिल्ली स्टॉप दिल्ली किती ग्रेस खायन गेली प्लेटी किती पुलाव किती जण किती ग्रेस मुळे म्हणजे मला